देखून कोणायकी जट्टे उबो करिनाका बदलाक आमी वचता माथ्याच्या वांजेला वसरट आनी वळ 15 तो 17 तुका कोणाचें कितें वायट आसा कितें कोणें तुका दुखयलां तर कितें करीत जाय मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 15 to 17 तुजो भाव सुख करीत जाल्यार तुजो भाव या तुजो घोव या तुजी बायल या तुजी बहीण या भाव तुजो शेजारी या तुज्या हाताखाल कोणी काम करचो तूं वच आनी ताची सुख तुजे आनी ताचे मदें पयलें ताका गुटान तूं आनी ताजे मदें तुजे मदें गुटान ताका दाखोवन दी गुटान ताका दाखोवन दी पयली स्टेज म्हणटा आमी पयलें तुवें आनी आमी कितें करचें तुका कोणें दुखयलें गुटान तूं ताका ताजी सूख दाखोवन दी तो तुका आयकत जाल्यार तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हण जालें तातूंत बरें आसा सॉरी बाबा सॉरी भयणी चूक जाली म्हणून एकामेकाक तुमी राजसंधान म्हणटात तुवें तुज्या भावाक या भयणीक तुवें कितें केलें पाटी हाडलोय म्हण जालें तुज्या संबंधांत त्या एकवटान तुवें पाटी हाडलें म्हण जालें पूण तो तुका आयकना जाय तो आयकना जाल्यार तुका हारामी हट्टी गरवी रागिश्ट जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संग तापोवन तुज्या एकल्याचें आयकना दोगांक सांगात गे ते गांव आसा आनी ताका सांगा कित्याक हर एक फिर्याद एक साक्षी आसून रुजू करूंक जाय आनी तो तांकांय आयकना त्या गायचें तो आयकना जाल्यार ही संगत साबेक कळय त्या दळ सभेच्या वडिलाक सभा समजता तुमकां खंयसर समाज आसा सभेक देखून तो पंचायती म्हणटाले पयले न्ही गी तुमी जाणा न्ही हळ्ळ्यान कितें चलतालें पंचारू म्हळ्यार टायरां पंक्चर करची न्ही पंचार म्हळ्यार पंचायतकी करची पापासन आनी तो सभेक आयकना जायत जाल्यार तो एक अनुभव तो शब्द कसो आयलो गी भोवशा पंच म्हळ्यार 5 बोटां म्हणे 5 जाणां ओट्टू मेळटा ना भोवशा 5 जाण बसताले जट्टेक म्हणल्यार बरी 5 जाणां मुखार तुजी तणकी जाताली न्ही गी भोवशा पंच पांडवर म्हणल्या भशेन पंचारू मागीर तो सभेक आयकना जायत त्या सभेक आयकना जाल्यार तो एक अनुभवात्या बरी वा सुका घरा बरी म्हण लेखून ताका पळय न्ही 3 कितें आमकां स्टेजी आसात पयलें तूं वचून ताचे कडेन उलय तुजें आयकना जाल्यार आनी दोगांक सांगाता घेवन त्या गांव वचून उलय तांचे आयकना सगळे साबे मुखार ताची सूख दाखोवन दी तुम सगळे साबेकच तो आयकना जाल्यार कितें कर तूं एकलो अणभावार्थी ताका भावार्थ ना ताका बदलूंक नाका ताका देवा कडेन पेल्या कडेन संबंद सोडूंक नाका ताका सोडू म्हणटा देवाचें उतर